आचार्य मठ वटारान जावचे तसले शारदा महोत्सव 100 वर्स 85 ग्रामाचे हार समर्पण जतस देवाक. तुम्ही जेव्हा त्या पळयत आसांची हाजी जो डाई पुरा यूज केला केवळ एक 200 वर्साच्या फुडल्याची डाई पुऱ्या डायाचे लिंक आमगेल्या विजयनगर साम्राज्याच्या लिंक आसा. 85 ग्राम ಬಂಗಾರ ಅಂತೂ ಮೋತಿ ಸಮೇತ ಯೂಸ್ केला नो. यूथ ऑफ GSB ವೀಕ್ಷಕಾಂಕ ನಮಸ್ಕಾರ. ಪೈರಿ तुमकां मी भांगरा कप्पड एक शारदेक दिता अशें तुमकां गोत्त शिल्वरीची वेंकटरमण देवस्थाना लागीं अशें आचार्य मठ वटारान जावचे तसले शारदा महोत्सव 100 वर्स तशी मस्त रुपारी एक शारदेक समर्पण जतस भांगराच्या पुरो कप्पडाच्या पुरो. आज ही तुमकां एक हार दाखयताचे आमी ते 85 ग्रामाचे हार समर्पण जतस देवाक. हें केल्लें खंय म्हळ्यार स्वर्णा ज्युवेलर्सांतू स्वर्णा ज्युवेलर्साचे अविनाश नायक मिगलोटसाची त्यांनी आमकां केल्लो एक माहिती दिताची ते भांगर कशें केला कसं स्टायलाचे भांगर पुरो म्हणून आमकां सांगून दिताचे. अविनाश ಸ್ವಲ್ಪ आमगेल्या ऑडियन्सांक सांगूत की कसं पुरा अंतू केला म्हणून. शारद महोत्सवाच्या 100 वर्सां लेक्काच्या आमकां एक अवकाश मेळ्ळा हे हार करता जाल्यार. तशी आमकां एक ह्या एक विशेष ऑपॉर्च्युनिटी आमी कसं एक युनिक कोरका म्हणून एक एन्शंट डाई वर्काच्या ह्या काम केला. नॉर्थ कर्नाटकांतल्यान ह्या एक एन्शंट डाई वर्काच्या काम तुम्ही जेव्हा त्या पळयत आसांची हाजी जो डाई पुरा यूज केला केवळ एक 200 वर्साच्या फुडल्याची डाई हाका ಕೆಲವು हाजी पुऱ्या डायाचे लिंक आमगेल्या विजयनगर साम्राज्याच्या लिंक आसा. ते इंतुल्यान जावन चलत राबत आयला. ಕೆಲವು आतां कारिगर आसांची हाजी काम करतले ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट आर्ट म्हणून येता. ब्रासाच्या हँडमेड डाई आहे ताजे निमित्त एक डिटेलाचे त्या सूक्ष्मते दिसता तुमकां तो तशी भारी चंद जाला पळयतना म्हळ्यार वर्क तितलें आसा डिटेल्ड वर्क आसा. कितले टायम लागले हें करूंक म्हणून. ह्या साधारण एक म्हयन्याचें काम जाल्ल्या. ह्या हाजी डाई वर्क थिन्न शीटांतू आमी नॉर्थ कर्नाटकांत कोरनू आमगेल्या फॅक्टरी स्वर्णोद्यमांत हाडू हाजी आमगेल्या डिझायनरचें प्रोडक्शन जाल्लें. डाई म्हळ्यार अशी पातळ आसता त्या मागीर स्ट्रेंथ कोरून ताका अलंकार दिवन ताजी स्टोन्स पुराय घालून फिनीश जालेले आमगेल्या स्वर्णोद्यमा फॅक्टरींत. थंय एक 15 दिवस आमकां एक 15 दिवस घेतले. आणि अंतू लक्ष्मी आसा पुरा अंतू तशीची 85 ग्राम ಬಂಗಾರ अंतू मोती समेत यूज केला नो. आणि प्लॅनिंग पुरो कशें जाता म्हणून तुमगेली टीम आसा ते कशी तुमगेल्याची एक फॅक्टरी आसा कशें जाता. होय जायचे आमगेल्या स्वर्णोद्यमा म्हणून फॅक्टरी स्वर्णा ज्वेलर्स युनिटाच्या आमगेलें प्रोडक्शन युनिट थंय आमगेल्या ज्वेलरीच्या खसनी एडवान्समेंट डेव्हलपमेंटाक आमगे एक जावचें एक प्लॅटफॉर्म थंय आतांची जो बी मॉडर्न चलता आसा आमी तांतूय आतां एडवान्समेंट करता आसांची. आनी केलो पुरे आमगेल्या एन्शंट जो वर्क आसा पळय जो आतां आनी गुरू कश्टार मेळटा आसा त्यावेळी आमी एक रिवायव करच्याक एक प्रयत्न करतांचे. त्या एक अवकाश आमकां ह्या नेक्लसांत मेळ्ळेलो एक व्हेरी ओल्ड फॉर्म जो ह्या डाई पुराय सोदून वचका तसले एक अवकाश मेळ्ळेलो आमकां ह्या एक व्हडली संदर्भ. अविनाश मस्त खुशी जाली तुका उरलो न्हू. कित्याक म्हळ्यार आनी समर्पण जेत तर आमकां कितले लागीं देखून पळोवचें मेळना. देवा लंगार आसता मागीर थंयची भितर कांड दवरताच. मस्त चंद कोन माहिती दिल्या इतली वेळ उलयले खातीर मस्त धन्यवाद. थँक्यू. हें शारदेक 100 वर्साचे हे संदर्भेरी समर्पण करता अशें दीपक शणै वाशीन हांगेल अम्मा दिवंगत श्रीमती भारती भास्कर शणैक एक अपेक्षा आशिल्ले तांगेल कसं भंगर की ते पुरा शारदेक दिवका म्हणून. तशें जावन अम्माले आश कसं आशिल्ली की ते करका म्हूण लेखून दीपक शणै वाशी हें भंगर देवाक समर्पण करता आसाची. एस इतले वेळ तुम्ही अविनाशान उलयलेलो तर आयकलीची मस्त चंद कोरून केलेलो तसले एक लागीं देखून पळोवची तसले अवकाश तुमकांय मेळ्ळा म्हणून हांव लेखता आसा. तुमकांय इश्ट जावन असले व्हिडिओ लायक शेअर कमेंट करायची. धन्यवाद.